Welcome back to Inqua News. Speaking at BJP public meeting for Baipur, Sudhin Dhavlikar expressed grief while remembering late Ravi Naik, stating that the reason we met should not have been the reason to meet. Calling it an emotional situation, he said election was not forced but should not have taken place. Adding that parties like AAP and Congress should have shown greater sensitivity under the circumstances. खरं म्हणजे ही निवडणूक लाजलेली नाही हे लक्षात आम्ही घेवपाक जायशिल्लें आणि हे लक्षात पयलीं म्हणजे काँग्रेसीन आणि आपान घेवपाक जायशिल्लें. बाबा ही निवडणूक कशी आयली, कोणाक लागून आयली, कित्याक लागून आयली आणि जोपर्यंत ह्या मनशाचो ह्या इश्यूचो विचार जो पक्ष करना तांचेर आम्ही तरी कितें उलयतले. भावनीक निवडणूक आसा ही जाली निवडणूक. खरें म्हणजे ही निवडणूक जावपाक जायनाशिल्ली, कारण ज्या दिसा बाब रवी नायक आमच्यात ना जाले त्या दिसा सकाळच्या 11 काय 11:30 वरांचेरूच मोगो पक्षान जाहीर नाव डिक्लेअर केलें की रितेश नायकाक विधानसभेत हाडचो म्हणून. आणि हाच्या फाटल्यान एकूच मुद्दो मोगो पक्षाचो आशिल्लो, गोंयच्या लोकांचो आशिल्लो. कारण रवी नायक हे नेतृत्व 1967 जेन्ना ओपिनियन पोल गोंयांत जालो त्या दिसा पासून कार्यरत आशिल्ले, लक्षात घेया. आणि तांचो जन्मय मोगो पक्षांत जालो त्यानंतर. पूण जेन्ना एक मनीस सर्वस्वी झोकून दिता गेली कित्येक वर्सां आणि ताचो प्रवास हो गोंयच्या सुखा खातीर आसता, लोकां खातीर आसता, बहुजना खातीर आसता, तेन्ना ही निवडणूक जावपाक जाय आशिल्ली काय कितें हो प्रश्न सदांच मुखार येता. हो जसो हांगाय आसा तसो आतां महाराष्ट्रांतूय आसा. पूण हाजेर आमची विचार विनिमय करपाची शक्ती कमी जायत आसा अशें म्हाका दिसपाक लागला. आणि त्याच खातीर नाका त्या गोष्टी समाजात घडटा आणि समाज ताच्या फाटल्यान वचत रावता. हांव चड उलयतना पूण विनंती करतलो, आणि म्हजी विनंती ही फोंडा मतदारसंघातल्या प्रत्येक मतदाराक आसा. जी गोष्ट बाब रवी नायकान 1967 चालू केली आणि जर एक वर्ष ताच्या कुटुंबा खातीर आमी सगळे एकठांय जावंक शकना जाल्यार ताका अर्थ ना.